हॅलो एव्हरीवन, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 230. ही माझी पिशापणां मातशी इग्नोर करची तुम्ही सगळ्यांनी. सो आयज चावेक सकाळ फुडें आसली तांदळाची भाकर, सुंगटांची कडी आनी च्या. सो च्या बीन चान मागीर हांव डायरेक्ट गेलें गाडी स्टार्ट मारपाक. गाडी स्टार्ट मारतना वॉल्यूम अप बटनानूय वॉल्यूम अप जातालो, वॉल्यूम डावन बटनानूय वॉल्यूम अप जातालो. सो हें कशें जातालें देव जाणा. सो तें म्हाका कळना जालें. मागीर थंयसरल्यान भायर सरोन हो व्यू बरो आसलो म्हणून व्हिडियो बीन काडलो आनी मागीर डायरेक्ट भयणीक हाडपाक गेलें हांव. सो ताका बीन पिकअप करून मागीर घरा आयलें आनी ती कामां आसली ती म्हाजी ती कामां बीन सोंपयली सगळीं. आयदनां बीन धुलीं, ट्युशनाचो रूम क्लीन करपाक जाय आसलो तो बीन क्लीन केलो. मागीर क्यूटी येयलो आमगेर खेळपाक, तेज्या वांगडा मातसो टायमपास बीन केलो. तेज्या वांगडा टायमपास जातकूर आयज जेवणाक आसलें सुंगटांची कडी, सुंगटां भाजलेलीं आनी ते क्यूटीचे मम्मीन आमकां दिल्ले वांयगे भरलेले. सो ते बीन जेवन मागीर ट्युशनाक गेलें. सो आयज हे येयल्ले सगळे अतरंगी आनी आयच्या दिसा